नमस्कार, गोमंतक टुडेंत येवकार। हांव संजना काणेकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। निमाणे कडेन नक्षोपात्र पावली गोंयांत फुडले निमाणे कडेन नक्षोपात्र पावली गोंयांत फुडल्या शिक्षणीक वर्सा सावन गोंयच्या 2,500 विद्यार्थिनींक दितली माध्यमां। मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोष हांकां ठामपणान सांगता भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक। दवल्ले रेल्वे क्रॉसिंगे कडेन दोग तरणाट्यांक 25 ते 30 जाणांनी बडयले। भांगराची सरबळी आनी मोदी फारायली मायडा कुट्टरी पुलिशेन कागाळ नोंद। बांबोळे वाडट्या कोयराच्या समस्येवेल्यान नवो वाद रस्त्या कुशीक साचिल्लो कोयर उखलतलो कोण? कुडका बांबोळी आनी सांताक्रूज पंचायती मदीं शिमेवेल्यान उप्रासला प्रश्न। खासा रिपोर्ट। गांजे उसगांव न्हंयेत बुडले। दोग जाण एकल्याक वाटोवपाक थळाव्यांक येस जाल्यार पिकनिकेक गेल्ले कडेन शेळवणच्या विनय देसायाक जुवारी न्हंयेत बुडून मरण। सुमार 4 वरांच्या सोदा उपरांत सापडली कूड। आमची पोती उपक्रमाक लोकांचो बरो प्रतिसाद। आतां मेरेन 8,000 पोतयो खपल्यात। पणजे महानगरपालिकेचो उपक्रम। आतां खबरो विस्तारान। मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोष हांकां जे कितें सांगपाक जाय ते ठामपणान सांगलां, अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक सांगता। आतां मंत्रिमंडळ फेरबदल हो पुरायपणान मुख्यमंत्र्याचो विशय। ते हाचेर कितें निर्णय घेतात पळोवया, अशें दामूचें म्हणणें। मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं पक्षाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस BL संतोष हांकां जे कितें सांगपाक जाय ते ठामपणान सांगलां, अशें भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक सांगता। प्रदेशाध्यक्ष पदाचो ताबो घेवन आपल्याक 2 म्हयने पुराय जायत आयल्यात, तेन्ना पक्ष हिताची बाजू आपणे ठामपणान BL संतोष हांच्या कानार घाल्या। आता मंत्रिमंडळ फेरबदला विशीं मुख्यमंत्री कितें निर्णय घेतात तो पळोवया, अशें दामूचें म्हणणें। आनी सर काल तावडकरान ते म्हटलं पळय रिशफलिंगाचें, सो तेजेर कितें डिस्कशन बी जालां? सरकार बदलप हो जो हे आसा तो मुख्यमंत्र्याचो अख्ख्या रचनेचा आणि भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून आणि BJPचे आमदार मंत्री म्हणून जे पळय कितें हाका सांगपाचें जें आसा पयर आयिल्ले ते BL संतोष जे आसूं किंवा हे तांकां आमी ठामपणे सांगितलें अशें ठाम हो शब्द। आणि तांचे जे आमी म्हटलें की ह्या सगळ्यांचे हाजो कच्चा चिट्टा म्हणजे प्रगती पुस्तक हे 1 म्हयनो जाले नंतर दिवपाक जाय। आज फाल्यां परवा म्हाका 2 म्हयने जातात। सो 18 तारखेक हांव अध्यक्षपदाक हे जाल्लो, म्हणजे 1 म्हयन्याच्या हातून भितर हांवें सगळे तयारी करून ते येतकीर तांच्या हातान ते कितें दिवपाचें सुपूर्द केलें आनी ठामपणे पक्षाची हिताची बाजू आसा ती मांडलेली आसा। तर संघटनेचे विषय आणि सरकारचे विषय तांच्या काना पर्यंत घातल्या। मुख्यमंत्री योग्य तो आता निर्णय म्हणजे त्यांच्यानी जे आसा ते सांगला ते योग्य ते निर्णय ते घेतले येणाऱ्या काळात। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV। दवल्ले रेल्वे क्रॉसिंगे कडेन 2 तरणाट्यांक 25 ते 30 जाणांनी बरेच बडयले। फकत बडोवंक ना जाल्यार आपल्याची भांगराची सरपळी आनी मोदी फारायल्ल्याची कागाळ अजय कांबळी ह्या तरणाट्यान मायणा कुट्टरी पुलिशेन केल्या। कागाळ करूनय मायणा कुट्टरी पुलिशेन अजूनय कारवाय करूंक नाशिल्ल्याचे अजय सांगता। ऐकात ताचें म्हणणें। दवल्ले रेल्वे क्रॉसिंगा कडेन दोग तरणाट्यांक 25 ते 30 तरणाट्यांनी बरेच शेप लायले। शुक्रारा दनपारां ही घडणूक घडली। आमचो तांचे कडेन कसलोच वाद ना, आमची वळख ना काय पयलींची कसली दुस्मानकाय ना। ते आमचे कडेन आयले, आमच्या बोल्सांनी हात घालो आनी आमकां बडयले। मोठ्या नशिबान आमी वाटावले, अशें मारबडे जाल्लो अजय कांबळे सांगता। हे विशीं मायणा कुट्टरी पुलिशेंत कागाळ केल्ली, पूण पुलिशेन अजूनय कारवाय करूंक नाशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें। हांगा गेट पडलेले ते सायडीन आनी ते सायडीन आमी रावल्ले मागीर ते फूल लायन जालें ते आंबे झाडाक रावल्ले आमगेले किशन हात घातलो तो भुरगो पूण भुरगो खबर ना तो 3 भुरगे टोटल। मागीर आमी चोरू करना काय ना आमी घरा वयता म्हणलें। घरा म्हाका फाडाफोड जावन म्हाजो पावलें कानाच्या गेड्यार ताका वाजयले। थंय म्हण मागीर आनी 15-20 भुरगे आयले। थंयसून मार हांगा क्रॉस केले। मागीर हांगा ते शेतान घातले मारले, ते शेत थंय मारले एका। मागीर म्हाका हांगा मारले शेतान ताका थंय मारले। मागीर हांगा हेल्प घेवन हांव भितर गेले, हांगा भितर गेलो मागीर आमकां मागीर फोडाफोडी करपाक लागलो। तूं यो भायर, तुका मारून उडयता, तुका सुरी घालून उडयता, तूं चोर हे ते। आनी आमी थिंगा रावल्ले आमी सिग्नला
कित्याक लागून अशी मारले तेंच्यांनी? रिझन काय ना, आता आम्ही घरा वयतले सिग्नलसून क्रॉसिंग जातले, किती वेळ तुगे? मागेले भांगर एक चेन गायब झाला आणि एक मोती, आणि आणि म्हाका डॅमेज हांगा मारला आणि फाटल्यान डॅमेज केलं, डॅमेज. टोटल 25 भुरगे, 25-30 भुरगे टोटल. पोलीस कंप्लेंट दिली तुवें? पोलीस कंप्लेंट ऍक्शन घेऊ ना काय ना, आणि तांकां ते 30 भुरगे 25 भुरगे तांकां अरेस्ट बी करू ना, कांयच करू ना. खाली एकूच भुरगो येयला कृष्णा म्हणून, तेगेले एकलो एनसी बर येयला इतलेच, आणि काय ना आमगेले हाफ मर्डर जाला तेगेले मग कांयच रिझन दिवना. हे विशीं मायणा कुट्टेरी पुलिशेक विचारले उपरांत तांणी सांगले 2 परस्पर विरोधी कागाळी केल्यात. आमी अजूनय घडणुकेचो तपास करतात. FIR अजूनय नोंद करूंक ना खंय. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बांबोळी कोयराची समस्या वाडतूच चल्ल्या. वचत थंय कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटात. कोयराच्यो ह्यो राशी उखलपा खातीर मात कोणूच फुडाकार घेना. कुडका, बांबोळी आनी सांताक्रूज पंचायती मदीं कोयर उखलपाचे जापसालदारकी विशीं प्रश्न उप्रासला. पळयात पुराय बातमी. राज्यात कोयराची समस्या वाढतूच आसा. दारादारांनी वचून कोयर उखलप सुरू आसतनाय लोक रस्त्या कुशीक कोयर उडयतात, जाका लागून सरभोंवतणचे वाठार आतां दुशीत जावपाक लागल्यात. बांबोळे वाठारांतूय सध्या ही समस्या दिसान दीस वाडत चल्ल्या. ओलो आनी सुको कोयराच्या मिश्रणाक लागून यो वच करप्यांक नाक तोंड धांपून वचपाची पाळी केन्नाय उप्रासूं येता. रोगराय पसरपाची शक्यताय न्हयकारूं येना. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2 पंचायती मदीं सुरू आशिल्ले शिमेच्या वादावेल्यान हो कोयर उखलपाचे जापसालदारकीचेर प्रश्न उप्रासला. कुडका बांबोळेची सरपंच डिओना कोरगांवकार म्हणटा, शीम निश्चित करून दियात, मागीरूच कोयर उखलता. जाल्यार जो मेरेन शिमेचो हो वाद सुटावो जायना तो मेरेन आमी कांयच करूंक शकनात, अशें सांताक्रूज सरपंच जेनिफर ऑलिव्हेरा सांगता. See, there is a two jurisdictions. One is our panchayat and one is Santa Cruz panchayat. Because of that, there is a lot of differences. Okay. Means there is a issue. So the jurisdiction has to be very clearly demarcated first of all. Now those gadas depo asa, all they are saying coming under Santa Cruz panchayat. So we are not responsible for that. Okay. Understood? Okay. So because of that, there is a lot of disparity. If I say I am doing it, they don't want to do it. It's like that. If I say it is Santa Cruz. So Okay. because of that, I want a very clear demarcation. If that is done, then we can means Santa Cruz Panchayat and Kurka Bamboli Panchayat. एरियान हूंय कितें पडटा न्हू थिंगासोर आमी सगल्याक ऑल ओवर सँटाक्रूज आमी हें घातलेलें आसा कितें तें आमचें गार्बेज कलेक्शन जाता आनी GMC कडेन आमचे हितून कितें पडटा पळय तें आमी पयल्या सद्या थिंगा डिस्प्यूट हा सो आमी नको आमकां हुंयचें पडटा आनी कुरका हुंयचें पडटा पयलीं सो आमी GMC कडच्यान आमकां हें थिंगासोर आमी मनीस घातलेलो आहा क्लियर करपाक गार्बेज कलेक्शन करपाक हुंयचे कडेन आसा गार्बेज ती आतां जो आमच्या हितून पडटा जाल्यार आमी आमच्या कलेक्शन करता तेका व्हरोन थिंगा काडटली इन केस जो हायवेक पडटा जाल्यार आमी हायवेक कॉल करतली आनी तेंकां ऑथॉरिटी ते न्हू हायवेची. आमी आसात बांबोळे जे हॉस्पिटल आसा जीएमसीचे भायर आसात आनी भायर जीएमसीचे भायर तुमी पळोवंक शकतात हांगा कचरो कसो हांगा साठोवन पडलेलो आसा आनी मेन म्हटल्यार हे म्हाजे फाटल्यान तुमी पळोवंक शकतात ही जी आडसरांची जे कट्टे आसात ज्यो आडसरांचे वेंडर्स हांगा आसात त्यो आडसरांची ज्यो कट्टे आसात त्यो हांगा पडलेले आसात सो हांगा ही जी घाण आसा ही घाण ह्या वाठारांत जे लोक येतात हांगा बांबोळे हॉस्पिटलान म्हणत किंवा हांगासल्यान जे पास जातात लोक हे जे लोक आसात ते ही जी घाण सगळ्यांक त्रास करता आनी मेन म्हटल्यार आतां थोड्याच दिसांनी पावस पडटलो आनी जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना हे जे कट्टे आसात ह्या कट्ट्यांनी उदक साठोवन उरतलें आनी खूब तरेचे जे रोग आसात जे जळारांक लागून जे रोग आसात ते जावपाची शक्यता आसा जाल्यार हेजेर खंय तरी लक्ष दिवचें म्हणून आमी कुडका पंचायतीच्या सरपंचा कडेन उलयले जाल्यार कुडका पंचायतीचो सरपंच सांगता की ही जी जागा आसा ही जागा सांताक्रूज पडटा तशीच कुडका पडटा सो ही जागा म्हणटा आमी शिमेर म्हणटात तशी ही जागा आसा सो हांगा जे वेंडर्सांचो जो सोंपो आसा तो सोंपो घेतात ते सांताक्रूज पंचायत ते हांगा सोंपो घेतात आनी तशेंच जे कुडका पडटा कुडकाची सरपंचाची मागणी अशी आसा की हांगा डिमार्केशन सारकें जावपाक जाय हांगा दोनी पंचायतींनी मेळोन जी एरिया कोणाक पडटा कितें आसा ते खंय तरी एक तेजेर एक उपाय काडपाक जाय आनी ही जी गार्बेज आसा ती गार्बेज बेगीनचे बेगीन काडपाक जाय आनी सरकारानूय हेचेर खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन हर्ष नाळेकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर बांबोळे.
हालीसराक खुबशे तरणाटे गुवळे वखदांच्या वेव्हारांत घुसपिल्ले दिसून येतात. मडगांव पुलिसांनी धाड घालून गांजो तस्करी प्रकरणांत एकल्याक अटक केल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रोहित पांद्रेकार हाका अटक करून ताचे कडल्यान 1,09,000चो सुमार 1 किल 90 ग्राम गांजो जप्त केला. मडगांव पुलीस फुडलो तपास करतात. मडगांव पुलिसांनी काल केल्ले एका जबरदस्त कारवाई भितर 1 किलो 90 ग्राम गांजा जप्त केलो आसा. ही जी कारवाय आसा ती ओल्ड स्टेशन रोड हांगा आशिल्ल्या सुलभ शौचालया कडेन जाली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मडगांव पुलिसांक खबऱ्या कडल्यान खबर आयली की एकटो संशयीत थंय एक कितें तरी पोती घेवन भोंवता. ताचे प्रमाणे मडगांव पुलिसांनी थंय त्या एरिये भितर आपलो सांपळो लायलो आणि ताजे नंतर रोहित पांड्रेकर हाका ताब्यात घेतलो. ताजे कडेन ताची झडती घेतली तेन्ना तांकां 1 किलो 90 ग्राम गांजा दिसलो. ताका लागून ताका पुलीस स्टेशनार व्हेलो, रितसर अटक केली. ह्या गांजाची किंमत आसा ती 1,09,000 ही इंटरनॅशनल मार्केटाक हें आसा. सद्याक मडगांव पुलीस हाजो तपास करतात की हो गांजो ताचे कडेन आयलो खंयच्यान, तो कोणाक दिवपाक आयिल्लो हाजो तपास मडगांव पुलीस करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव कुमार. उसगांव गांजे न्हंयेत बुडून प्रकाश शंकरप्पा हडपत आणि शनरप्पा संगप्पा हडपत हाका मरण आयलें आणि तांचे वांगडा बुडपी आनीक एक तरणाट्याक थळाव्या लोकांनी वाटयलो. जाल्यार शेळवण कुडचडे वाठारांतलो विनय देसाय फामिली सयत जुवारी न्हंयचेर गेल्ले कडेन बुडून मरण आयलें. सुमार 4 वरांच्या सोद मोहिमे उपरांत ताची कूड सापडली. पळयात. होळी उत्सव मनोवपाक तशेंच कालोर पासून थकाय मेळोवपाक सुमार 40 वांगड्याचो पंगड उसगांव गांजे न्हंयच्या धरणा लागसार पिकनिकेक आयिल्लो. तातूंतले कांय जाण न्हंयत न्हांवपाचो आनंद घेताले. अचकीत तीग तरणाटे बुचकळपाक लागले. हे दिसता थळाव्या लोकांनी उडी मारून तातूंतले एकल्याक वयर काडलो, पूण दोगांक मात वाटोवपाक शकले नात. बुचकळिल्ल्या तिगांकूय PUA उसगांव धारबांदोळ भलायकी केंद्रात दाखल केले. थंय दोगांक आदींच मरण आयिल्ल्याचे जाहीर केले. ही घडणूक शुक्रारा दनपारच्या 3:30 वरांच्या सुमाराक घडली. काल कशें आसलें, काल होळयेच्या निमतान सगळे कलर बिलर लावन सगळे भुरगे मातशे न्हांवपाक गेले. ते खूब फॅमिली आसली आनी फ्रेंडशिपीनूय थोडे भुरगे गेल्ले. आमच्या गांवचे आसले भुरगे. आमी मातशे सायडीन आसले. पयल्या थंय एक बोवाळ पडलो कोण बुडल्या म्हणून. म्हणटकीर आमी येयले थंय. पळय जाल्यार कोणूच ना. आमी मातशे रेस्क्यू केले. कोणा उदकान वचून पयल्या एक 2 जाण भुरगे मेळ्ळे आमकां. तांकां आमी काडले वयर काडटकच अशें तेंच्यांनी मातशी वॉमिटींग केली. आमी तांकां फर्स्ट एड करपाक खूब ट्राय केली, पूण लास्ट तेंची डेथ जाली आनी एकट्या भुरग्याक आमी वाचोवपाक आमकां यश मेळ्ळें. आमचे सगळे तिराळ उसगांवचे भुरग्यांनी खूब एफर्ट केल्ले तांकां. तुमी थंय नाताले? हय, आमी आसले. खूब जाण भुरगे आसले आमचे आनी आनीकूय लोक आसले थंय. बरोबर होळयेच्या दिसाक जेन्ना हांगा होळी खेळोन जे 5 जाणांचो गड एक गांजा म्हादय न्हंयक न्हांवपाक गेल्लो, तितूंतले 3 जाण बुडटा ते पळोवन लोकांनी बोवाळ मारलो. आनी जेन्ना स्थानिकांनी थंय स्थानीक जो तेवूय बी आंघोळ करताले तेन्ना तेंच्यांनी तांकां वाचोवपाचो प्रयत्न केलो. एकट्याक वाचयलो. 2 जाण बुडोवन मेले. जेन्ना तांकां हांगा भलायकी उसगांव हॉस्पिटलान हाडले आनी तेन्ना डॉक्टरान तांकां मृत घोशीत केले. हे दोगांय जावन आसलेले हडफड कुटुंबातले फोंडाचे खडपाबान मूळ कर्नाटकाचे ते हांगा रावताले. आनी जेन्ना हो प्रकाश हडफड आनी शरणप्पा हडफड हे दोगांय बुडोवन मेल्ले आसले. जेन्ना प्रकाश हो पयलीं आपलो तांत्रीक शिक्षण घेतालो वेर्णा येता आनी जेन्ना हो हांगा फ्री आसता तेन्ना आपल्या बापायच्या दुकानाचेर ताका केंस मारपा खातीर आदार करतालो. दोगांय हे म्हाले आशिल्ले. आनी दुसरो हडफड हो तेगेलो स्वताचो असो हेअर कटींग सलून आसलेले, थंय तो काम करतालो. दोनी कुटुंबातले एक हडफड कुटुंबातले, पूण दोगांय एकूच फॅमिलीचे जावन गेल्ले आसले. आनी दोगांय हे जे आदार स्तंभ एक आशिल्लो तेंचो कुटुंबाचो, ते दोगांय गेल्ले कारणान तेंचे शोककळा पसरल्या. होळी निमतान शुक्रारा शेळवण कुडचडे वाठारांतलो विनय देसाय आपली फॅमिली सयत जुवारी न्हंयचेर पिकनिकेक गेल्लो. थंय ताका उदकांत बुडून मरण आयलें. उपरांत थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालवी दळकांनी पुलिशेक कळीत केलें. सुमार 4 वरांच्या सोद मोहिमे उपरांत विनय देसायची कूड सापडली अशी माहिती उजो पालवी दळाचे अधिकारी दामोदर जांबावलीकर हांणी दिली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. युतीच्या निर्णयाचेर केंद्र फुडाऱ्यांनीच निर्णय घेवपाक जाय, पूण त्या आदी ताणें आपाच्या गोंयच्या फुडाऱ्यांची मतां विचारांत घेवपाक जाय अशें राजकीय विश्लेशक क्लिओफात कुतिन्हू सांगता. आपाक घडये आपलो पक्ष घटमूट करपाचो आसतलो, पूण गोंयांत वेंझी आनी तांच्या हेर फुडाऱ्यांक भाजपाक हारावपाचो आसतलो. ताका लागून वेंझीचो स्टेटमेंट योग्य आशिल्ल्याचें क्लिओफात सांगता.
काँग्रेस विश्वासघातकी, ताका लागून फुडाराक काँग्रेसी कडेन युती करची नात, सगळ्यो वेंचणुको स्वबळाचेर लढटली अशें आपाची फुडारी आतिशी मार्लिनान म्हणिल्ले. ताचेर आतिशी आसूं वा अंजली आपल्याक जाय ते उलोवन वतली, पूण गोंयान आमी काँग्रेसी वांगडा काम करतले, गोंयान युनायटेड ऑपोजिशन कायम उरतली अशें बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगशान म्हणिल्ले. हे फाटभुंयेर वेंझीन घेतिल्ली भुमिका सामकी आसा की ना असो प्रस्न राजकीय विश्लेशक क्लिओफात कुतिनोक विचारल्यार तो कितें म्हणटा ते आयकात. म्हगे भाशेन वेंझी सारको आहा इन द सेन्स सी वेदर देर शूड बी अ कोलिशन ऑर नॉट, वेदर देर वील बी एन अलायन्स ऑर नॉट, ही फायनल डिसिजनां हायकमांडान घेवपाची. पूण फायनल डिसिजन हायकमांडान घेवपाची जाय तर they should take into consideration the sentiments of the workers. एक झाले. दुसरें आपाक गोळे जायत that they want to strengthen their party, but possibly Venzi and the local unit wants to take a stand that we want to defeat BJP first. The strengthening of the party comes next. So मुगे भाशेन वेंझीन स्टेटमेंट काढ तो सारको आसा. काँग्रेसीचो स्टेटमेंट इज व्हेरी गार्डेड, पण गार्डेडूय रावपाचें इज करेक्ट बिकॉज दीज आर मॅटर्स विच द हायकमांड हॅज टू डिसायड. सो काँग्रेसीचो गार्डेड स्टँड इज करेक्ट. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. भलायकी खातें तंत्रज्ञानाचो उपेग करून सुरक्षेचे कवच जनते मेरेन पावोवपाचो यत्न करीत आसा. सगळ्या वाठारांनी जावपी भलायकी शिबिराचो लाभ सगळ्यांनी घेवप गरजेचो. गोमेकोत येवपी दुयेंती वांगडा रावप्यांकूय सगळ्यो साधन सुविधा दितले. फुडल्या वेंचणुके पयलीं मडकयच्या प्राथमीक भलायकी केंद्रांत उपचारा खातीर येवपी दुयेंतींक सगळ्यो सुविधा दितले अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हाणें मडकय घडोवन हाडिल्ल्या मेगा कॅम्पा वेळार दिलें. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हाजीर आशिल्ले. क्षेत्र काम करपाची गरज आहा आणि प्रत्येक गांवांत वचून लोकांची समस्या कितें आहा ते समजून घेवन ते सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. ते आमी पळयता गव्हर्मेंटाची इमारत जी आहा गोंय राज्यान हायकोर्ट पासून तरेतरेचे बिल्डींग ते तेंच्या माध्यमांतल्यान ते वयर सरले. म्हणजे तांकां जितको अनुभव आहा त्यांनी ते भितरल्यान पळयल्ले आसा की कशें कितें हें बांदलें गेलें. तेन्ना म्हाजे वडील मुख्यमंत्री आशिल्ले. आयज देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची एक विचारधारा, ती विचारधारा इतलीच आहा की प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आरोग्य सेवा कित्याक प्रजेचे दारार व्हरूंक जाय? कित्याक आमचे लोक गरीब लोक, गांवांतल्या लोकांक कळना कितें चल्लां तें, आनी गांवांतल्या लोकांक जो पर्यंत आमी तेंचे दारार पावना तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी म्हणूंक शकना की आमकां खंयचो तरी यश गावला. काल हांव गोवा मेडिकल कॉलेजान गेल्लो, डॉक्टराची चूक न्हू, पूण आयज कितें तरी मेंटेनन्सा खातीर ल्हान भुरग्यांचे PICU NICU खातीर हांवें म्हाजे स्वता 15 ACs हांवें तांकां दिल्ले आसा. कित्याक ते ल्हान जीव ताका जर वाचोवपाक जाय तर टेम्परेचर कंट्रोल योग्य तरेचे आसपाक जाय. तें म्हाका बी खबर आहा. म्हाज्या जिवनान जें परिवर्तन आनी वेगळ्या तरेचें ट्रान्सफॉर्मेशन जालां त्या माध्यमांतल्यान हांवें स्वता पळयल्लें आसा कितें कितें गरजेचें आहा तें. काल एक आई आयिल्ली म्हाजे कडेन, ती म्हणटली सांगलें आपली लेट डिलिव्हरी जाल्ली एन आमकां सगळें बरें गावता पूण हांगा फक्त एअर कंडिशन सारकें चलना, तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालपाची गरज आहा. काल हांवें मनीस धाडलो आनी ताका सांगलें की सोमार पर्यंत आमकां ते 15-16 एअर कंडिशनर जे कितें आहा, इवन लोक बसतात आयज सामान्य मनशाचे रिलेटिव्ह, आमचे पेशंटाचे रिलेटिव्ह बसतात, तांकां एक वेगळ्या तरेचे समाधान आनी वेगळ्या तरेचे सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें काम ह्या सरकाराचें काम आसता. परिवर्तन जें जालां तें पळोवन मुखार प्रत्येकान आपल्या जिवनात सुख समृद्धी कशी येतली त्या खातीर आपलें हेल्थ बरें दवरपा खातीर आपूण कितें करपाक जाय हें ठरोवपाची आवश्यकता आसा. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जेन्ना बाब विश्वजितान चार्ज घेतलो तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीत मोठें परिवर्तन जालें. त्या शिवाय जी हेल्थ सेंटर्स आशिल्लीं तातूंतय मोठें परिवर्तन जालें. म्हणजे ना जाल्यार आमकां दिसतालें की हेल्थ सेंटरांत दोतोर आसनाशिल्ल्यो, नर्स आसनाशिल्ल्यो, वखदां आसनाशिल्लीं, पूण आज तें सगळें आमकां एट डोअर स्टेप मेळपाक लागलें आनी ताचें श्रेय हें फक्त बाब विश्वजीत राणेक आसा, हें लक्षांत दवरपाक जाय.
आमची पोती ह्या पणजे महापालिकेच्या उपक्रमाक पणजे मार्केटांत लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. फाटल्या वर्सा ऑगस्टांत महापालिकेचो हो उपक्रम सुरू जाल्लो. ह्या उपक्रमा खाला आतां मेरेन हजारांनी कपड्यांच्यो पोतयो खपल्यात. पळोवया हो रिपोर्ट. पणजे महापालिकेच्या आमची पोती उपक्रमाखाला पणजे मार्केटात कपड्याच्यो पोतयो विकपी ही बाळक्का तलवार ही बायल. महापालिकेन प्लास्टिक पोतयांचो वापर कमी जावचो आणि त्या बदला कपड्यांच्यो पोतयो वापरात येवच्यो ह्या हेतान हो उपक्रम चालू केल्लो. पोरू वर्सा ऑगस्टा सावन ह्यो कपड्याच्यो पोतयो विकतात. एक पोती 20 रुपया. आता मेरेन वट्ट 8,000 कपड्याच्यो पोतयो विकल्यात. लोकूय तिका खंय कपडे हाडून दिता जाच्यो ती पोतयो शिवता. ही आता स्कीम आता 2024 स्टार्ट जाला ऑगस्टान. सो आता आमी हे स्कीम कित्याक काडला की लोकांक आमी प्लास्टीक फ्री करूंक जाय म्हणून. आता लोक कितें करता, प्लास्टीक भरता. प्लास्टीक भरपाक कितें तें आतां कितें जालां, प्लास्टीक भरता म्हणल्यार आमकां ते एक्चुली ते एलाव करूना गव्हर्मेंटान. सो वी हॅव टू डू द प्लास्टीक फ्री. ओके. सो आतां कितें जालें, आतां लोकांक आतां बरें दिसता म्हाका आतां प्लास्टिकाचे पिशवी आतां कोण आतां चडशी यूज करिना. आतां चडशी आतां हे आतां कपड्याचे पिशवे यूज करता. आतां एक्चुली कितें आसा, हे आतां डेपोजीट स्कीम म्हणून आमी हे यूज करता गव्हर्मेंटान. डेपोजीट स्कीम म्हणल्यार कितें, आतां सपोज आमी आतां सेल केलो पिशवे, ते कितें करता, लोक पिशवे घेवन वयतात आनी मागीर आमकां तेंच्यांनी डेपोजीट 20 रुपया दिता. आनी सपोज ते कितें जालें, पिशवी जाल्यार पिड्ड्यार जाली, डॅमेज जालो, कितें जालें, तेंच्यांनी म्हाका परते दिता हाडून. आनी तो कितें 20 रुपया आसा पळय, हांव तांकां परत रिटर्न दिता. ओके. असो हो स्कीम आसा. हय, परते हांव कितें जालें, डॅमेज जालें मागीर हांव ताका परते शिवून दिता मागीर परत. ओके. आतां पर्यंत तर आमचे कडेन आतां एक सद्या म्हणल्यार एक दिसाक 5 वयता पिशवे, एक कडेन 10 वयता पिशवे. आनी ते लोकांक हांव पळोवपाकाय अशें बरें दिसता पळोवपाक, जे पिशवे आमचे यूज करता ते पिशवे पळोवन म्हाकाय मातशें आनंद कसो जाता. ओके. आणि पर्यावरणा खातीर हय, हे एनवायरमेंटा खातीर आमकां सुद्दां बरें आसा. ओके. तुम्ही आता जी स्कीम स्टार्ट जालेली आहे, कितले पिशव्यो केल्या? सेल म्हणल्यार आतां हांव आतां न्यूली जॉयन जाला हांगासर. पयलींच्यान हो स्कीम आसा ऑलरेडी. सो आतां हांवें आतां जॉयन केल्या तेन्नाच्यान एटलिस्ट हांवें आतां एक 400 तरी हांवें हें केला, सेल केला. आतां सेल केला म्हणून ओवरऑल कितले आसतले? 8,000 आसा. 8,000 पिशव्यो आसा आमचे कडेन. आनी हे पिशव्यो आमी कोण आमकां आतां कोणी कपडे बी हाडून दिता, यूज केल्ले कपडे, ते कपड्यांचे आमी हे करता, पिशव्यो शिवता. आतां हांव अंडर ट्रेनींग आसा. सो जेन्ना हांव हे शिकतलें शिवपाक तेन्ना म्हाका सुद्दां बरें दिसतलें. सीसीपीन पणजे मार्केटात राबयल्लो हो उपक्रमाक लोकांची साथ मेळटा. अशे तरेन पणजे हेर सुवातींनी अश्यो कपड्याच्यो पोतयो विकपाक सुरू केल्यो जाल्यारूच लोक ताका प्रतिसाद दिवपाक शकतात. तशेंच सीसीपीच्या धर्तरेर जर राज्यांतले हेर पालिकांनी बाजार वाठारांत असो उपक्रम सुरू केलो जाल्यार प्लास्टिकाच्या वापराचेर बऱ्यापैकी आळाबंद येवपाक शकता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर. गोंयभर उप्राशिल्ली कोयराची समस्या सुटावी करपा खातीर यत्न चालू आसात. मजगतीं कुट्टेरी वाठारांत रस्त्या कुशीक कोयर उडोवपाचे प्रकार वाडिल्ल्याचे नदरेक आयला. देखून वचत थंय कोयर उडोवचो न्हय अशें आवाहन तळावो आमदार अलेक्स रेजिनाल्डान केलां. मजगतीं वाडट्या प्लास्टिकाच्या कोयराक लागून गोरवां दुयेंत पडटात. तांचोय विचार जावपाक जाय अशें म्हणीन आमदार अलेक्सान खंत उक्तायली. आमी काडटाय फाटली पयर इल्लोसो चड जालो मागीर इल्लोसो लाशिल पासून कितें करतलो, मागीर लोक बोब मारता. बट उडयताय कोण, आमले मनीस उडयताय. वी आर डुईंग आवर बेस्ट, बट वी आर पुटींग अ सिस्टम इन प्लेस. आमकां आतां ऑलमोस्ट सिस्टम ऑफ ड्राय गार्बेज एंड वेट गार्बेज वी आर ट्रायिंग इन प्लेस. बट हे उडयताय ते कोण, मायग्रंट्स बी चड आहाय ते उडयताय. हे क्रिएटींग प्रॉब्लेम. बट तीन भितर आमलोय लोक उलयता, आमलोय लोक पासून उडयता. तूं समनाका सगळे तेच उडयताय म्हणून, आमले पासून उडयताय. सो म्हगे एक रिक्वेस्ट आहा लोकांक थ्रू युअर मिडियम. See, you know who is eating it? Finally, the garbage कोण हात जाणतो? गाय खाता. आणि लोक जर तर गाय देव म्हणटाय जाल्यार प्लीज डोंट थ्रो इट. इट इज सो हर्टफुल. आमकां गाय आहले, आमकां म्हशी आहले, आमी जाणा कितले कुयदाद घेताले तेजे. तरी आसतना चोवपाक दूख लागता जेन्ना काव और बफेलो और गोरू हात तेन्ना दूख लागता चोवपाक. तेंगे पोट किजात जाणतो, दे सफोकेट एंड डाय. इट लुक्स सो बॅड बट स्टील आमगे लोक सुदारना. म्हणजे आमगे लोक पळय आहा तो इल्लोसो हें घेना, इल्ली दास्ती घेना. इट टेक्स अ लिटल ट्रबल ऑफ डुईंग समथिंग वॉट दे कॅन डू. लायक फॉर एग्जाम्पल, when I go to the market, I take my own bag. I go to the market as an MLA. I go to the market and buy my fish, I buy my things, but I take my own bag, I take my own container. So if everybody does like this, this place will be a better place. Anyway,
I hope that we have done a lot of things. I hope we are able to succeed to put this thing also in place. मोरजे दर्यादेगेर पर्यटन खात्यान प्लॉटिंग बॉल दोरी घालून स्विमींग झोन राखून दवरिल्ल्यान थळाव्या नुस्तेकारांनी विरोध केलो. ह्या स्विमींग झोनाक लागून नुस्तें वेवसायांत अडचण निर्माण जाता. देखून हो स्विमींग झोन मोरजे टेमवाडा दर्या लागसार करचो अशी मागणी नुस्तेकारांनी संबंधीत खात्या कडेन आनी तळावो आमदार जीत आरोलकरा कडेन केल्या. जे आमचे फिशरीज आसात हे मोरजे विटलास वाडप आणि असो विशय जाला की यांच्यानी फाटल्यान काल त्यांच्यानी हे ट्युरिझम आणि फ्लोटर घातल्या. आता हे रोनिन बाब सांगला की ते सेफ झोनिंग म्हणून का कायदो आसता. आमचे फिशरीज आसा जे धडेक नुस्तें मारतात. हे गोवा सरकारान पयले डिक्लेअर करूंक जाय फिशरमॅनाक बाबा अशें करतात तुमकां हे लायक आसा वो लायक ना. पंचायतीक आमी विचारले हे विलास मोरजेन सांगला की आपणान कंप्लेंट घातलेली आसा ट्युरिझमाक ती कॉपी आनी ती कॉपी फॉरवर्ड केल्ली. हांव कितें म्हणटा हे फिशरमॅन आसा ते आमचे साकावचे शिक्षकलो हे बाबडे आमचे हरमल म्हणटात ताका नुस्तें मारतात तितून ताचे पोट तेंचे कडेन जाता. आयज तर तुमी ट्युरिझम डायरेक्ट आनी फ्लोटर तेंच्यांनी व्हडी हाडटको तांकां लुकसाण जाता. तुमी अशें करप ना. हे आतां इतले भाव आसात विटल आसातले मोरचेचे हे फिशरीज आसा तुमकां जावो तो कायदो करनाकात. तुमी विचारूंक जाय. हे पळय तुमी आयज कितें केल्यात तुमी आनी फाल्यां फुडें घालतले हे नुस्तेकार खंय वयतले. तुमकां खंयच्या भाशेन सांगपाचें आमी एकूच विनंती आसा सरकारा कडेन जावं ट्युरिझम मिनिस्टरा कडेन हे जाता तितले हे काडपाचें तुमी आमचो हो फिशरमॅनाचो विटलास्कार म्हणजे ओपच आसा. करता म्हणून सांगला आमकां आमच्या MLAन तर आमी खूब हॅपी आहा आतां. ओके. कितें डिफिकल्टी येताले तुमकां? डिफिकल्टी आमकां घातलेले ना नॅट सोडून येवं नाले आमची नॅटां व्हडयेन मारता पळय ती नॅटां तेचेर येवन पडटाली कळ्ळें. ताका लागून आतां आमी कितें म्हणटा आमकां सांगला न्हू आतां हिंगासरल्यान शिफ्ट करता म्हणून आमी आतां खूब हॅपी जाल्या. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय.